तुका तरी इतक्याच आमकां आतां म्हणजे दिश्टी पडले म्हणून आमी घालता आनी सदां केन्ना मेळना केन्ना केन्ना आमी बेश्टे वयता. आज आज कॅच मेळ्ळ्या ती तुका दिसता खूब व्हडली आहा आयज कॅच मेळ्ळा ती आमकां व्हडली आहा. आनी वर्सांतल्यान अशी कितल्या फावटी मेळटा ही कितल्या फावटी म्हणजे अशी आमकां केन्ना केन्ना सुबेज मेवता केन्ना केन्ना कांय मेवना. कितें कितें करतलो मजा म्हणून खावप पिवप अशें पूण हें नृत्य आतां तुका मेळा तें तुका दिसता आतां फॅमिलीचो संवसार चलोवपाक कितले दीस पुरो हें आमच्या सगळ्या मनशां 1 म्हयन्या पुरो